म्हादय संबंधात मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी घेतिल्ल्या निर्णयाचो गोवा सुरक्षा मंचान निषेध केलो. बिरेस्तारा गोवा सुरक्षा मंचान फोड्या निदर्शना करून मुख्यमंत्र्यांनी आपणालो निर्णय फाटी घेवपाची मागणी केली. तशेंच हाचे मुखार सरकाराक खंयच्याच विशयाचेर यू टर्न घेवंक दिवचे नात म्हणपाची शिटकावणी दिली. म्हादयच्या उदकाचेर गोंयचे पुराय पर्यावरण निंबून आसा. गोंयांत दर वर्सा उदकाचो उणाव जाणवता. गोंयच्या उदकाचो प्रस्न सुटावो करूंक सरकाराक अपेस आयलां, तरी सरकार कर्नाटकाक उदक दिवपाक फुडें सरलां. हे खातीर सुरक्षा मंच सरकाराचो निशेध करता, अशें मंचाचे म्हणयारे हर्षद देवारी हांणी म्हळें. म्हादय उदका वयल्यान जे मुख्यमंत्र्यान राजकारण केलां त्या गोश्टीचो आमी निशेध करतात. गोवा सुरक्षा मंच फोंडा तर्फे हें उदक कर्नाटकांतल्यान गोंयांत येतात आनी गोंयांत मांडवी नदी म्हणून सगळ्यांक खबर आसा. ह्या उदकाचेर सगळें पर्यावरण आसा आनी गोंयचे उदकाचो प्रश्न गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन सारको सुटना आनी हे कर्नाटकाच्या लोकांक उदक दिवपाची ज्यो गोश्टी करतात ताजे खातीर आमी तांकां सामको निशेध करतात. गोंयांत सद्याक घटक पक्षांचें सरकार आसा. अशे परिस्थितींत घटक पक्षाच्या वांगड्यांक विश्वासांत घेनासतना मुख्यमंत्री पर्रीकार हांणी हो निर्णय घेवप हें गोंयचें दुर्दैव आशिल्ल्याचें मत गोवा सुरक्षा मंचाचे केंद्रीय उपाध्यक्ष गोविंद देव हांणी उक्तायलें. गोंय सरकार आनी विशेषता पर्रीकार ज्याचे फक्त 13 आमदार आसात, संयुक्त सरकार आसा, पूण घटक पक्षांक विश्वासांत न घेता स्वतः एका खुर्चेसाठी वेगळो निर्णय घेता. तो म्हादयच्या साठी स्वतः येडियुरप्पा पत्र बरयता, ज्याच्या म्हादयच्या एकूण तंट्यासाठी गोंय सरकारान आतापर्यंत कोट्यावधी रुपये लवादा कडेन आर्ग्युमेंट घालपाक खर्च केल्ले आसात. राजेंद्र केरकरा सारखे आनी निर्मला सावंत सारखी सुप्रीम कोर्टा पर्यंत ह्या विशयांत गेल्यात. अशें सगळें आनी गोंयभर ह्या संबंदांत जागृती आसा. गोंयाचो पाण्याचो प्रश्न हो अतिशय म्हत्वाचो आसा. गोंयांत आज अनेक वाठारांनी खरें म्हणजे उदक मेळना अशी परिस्थिती आसा. 24 तास उदक सोडून दियात, पूण 4 तास सुद्दां कांय गांवांनी उदक पावना. अशें आसतना आमचो पर्रीकार गोंयचो मुख्यमंत्री सांगता की कर्नाटकाक जर पिवपाचें उदक जाय जाल्यार आमी ताचो विचार करतात, आमी उलोवपाक तयार आसा. ज्या कदंब पठाराचेर इतके लोक रावतात, पयर 19 गोवा मुक्तीदिनानिमित्त तांणी जलसत्याग्रह केलो, आज तांकां उदक मेळना, पणजीकारांक उदक मेळना. अशा परिस्थितींत पर्रीकार सांगता की कर्नाटकाक जर पिवपाचें उदक जाय जाल्यार आमी म्हादयचो विचार करूं शकतात, ह्याचो आमी गोवा सुरक्षा मंच गोवातर्फे निषेध करतात. आनी गोंयच्या लोकांची अशा प्रकारे फसवणूक करपी ह्या पर्रीकाराचो आमी जाहीर निषेध करतात आनी ताका सांगूं सोदतात की ह्या फुडें अशा पद्दतीची गोंयाचो प्रत्येक गोश्टीक यू टर्न घेतिल्लो गोंयकार नागरीक कसोच सहन करचो ना. आनी ह्या संबंदांत ज्याच्या फुडें रस्त्यार येवचें पडल्यार आमी रस्त्यार येतले. आनी ह्या संबंदांत खंयच्याच पद्दतीन पर्रीकाराक आनी गोंय सरकाराक यू टर्न घेवपाक दिवचे नात. मुख्यमंत्र्यांनी फकत केंद्रीय चेपणा खाला हो निर्णय घेतला असो आरोप काणेकार ह्या तरणाट्यान केलो. गोंयकारांक झगडीं झुजां नाकात, मात मुख्यमंत्र्यांनी राजकीय शिष्टाचाराक पाळो दिनासतना कर्नाटकाच्या मुख्यमंत्र्यांक पत्र बरोवपाचें सोडून कर्नाटकांतल्या भाजपा अध्यक्षांक पत्र बरयलें हाचे वयल्यान तांचेर केंद्रांतल्यान चेपण आयलां म्हणपाचें स्पश्ट जाता, अशेंय तांणी म्हळें. म्हादयचें जें उदक जें आसा हें भीमगडा वरसून जे कृष्णापुरा वरसून तें व्हावत जें आसा तें गोंयांत येता आनी गोंयांत येवन तें समुद्राक मेळटा. म्हाका गोंयकारांक इतलेंच सांगपाचें आसा, हो गोवा सुरक्षा मंचाचो विशय न्ही, हो खंयच्या पर्यावरण प्रेमीचो विशय न्ही, हो प्रत्येक गोंयकाराचो विशय आसा. आयज पयलें हवा जर बंद केली जाल्यार मनीस मरूं शकता, त्याच पद्दतीन गोंयचें उदक जर म्हादयचें उदक बंद केलें जाल्यार सगळ्यांचेर झगडीं पेटूंक शकता. आमकां गोंयांत झगडीं पेटोवपाची ना, आमकां शांतपणेन हो विशय जो आसा तो हाताळपाचो आसा. पूण ह्या मुख्यमंत्र्यान जें डिसिजन घेतला, जे मुख्यमंत्र्यान मुख्यमंत्र्याक पत्र बरोवपाचें जें आसता तें हेणें तेच्या अध्यक्षाक पत्र बरयल्लेलें आसा भारतीय जनता पार्टीच्या कर्नाटकाच्या. कारण हें फक्त राजकारण करपा खातीर, कारण येणाऱ्या काळान कर्नाटकाक इलेक्शन जावपाचें आसा आनी तांकां फक्त गोंयचें पडलेलें ना, कारण मुख्यमंत्र्याक जो फटको बसलो की तेणें म्हटलें की 26 आमदार येवपाचे आसा, ते 26 आमदाराचे 13 आमदार जाले, पूण वयरसून जे तेका निखाल येयलो की जर अशें जर तूं
जर हे करिना जाल्यार तुजी बूच बसू शकता म्हणून हे सगळे केंद्रीय हेज्या वयल्यान तेजे दडपण हाडटा आनी हे सगळे तो करता. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोणे.